पंचायत चलो अभियान जे आता निमणे वेळार म्हणजे इलेक्शन लागीं पावता पावता जे मिनिस्टरांक धाडपाचें पंचायतींनी हें जे सरकारान अभियान केलां तें टोटल फ्लॉप. हे मिनिस्टर ते पंचायतीन गेले म्हणून कांयच बरेपण लोकां मदीं येवपाचें ना हें हांव खात्रीन सांगतां. ही दोन उदाहरणां जी आसा आतां सुदीन जावं दुसरो मिनिस्टर तेंचेर पळय लोक भडकले म्हणटा आनी ते कावंटर पळय लोकांक करता. दीस इज अ क्लियर सायन की लोक तांचे बरोबर आनी ना म्हणून ते सगळे उचांबळ जाता. लोक तांचे बरोबर ना ते ना न्ही. तुमी कांय बरें करूंक ना. आतां निमणे वेळार पंचायतान वयता. पंचायत राज पळय आसा तें पंचायत राज अंडर 73rd अमेंडमेंट जें काँग्रेस सरकारान तेन्ना दिल्लें आनी ताका लागून हो पंचायत राज एक्ट आयलो आनी जी फंक्शन्स तुमी पंचायतीक दिवपाक जाय, जी ऑटोनॉमी पंचायतीक मेळपाक जाय, जें काम पंचायतीचें जें आसा घटने प्रमाणे तें पंचायतींतल्यान जावपाक जाय तें कांय तुमी करूंक ना अजून पर्यंत. तुमी तांकां फक्त गुलाम करून दवरल्या. तुमी हांवें फाटीं म्हणिल्लें डोरमॅट्स म्हणजे पंचायत सरपंच म्हणटा ते तुमचे डोरमॅट्स म्युनिसिपल कावन्सिलर्स अशें करून दवरल्या आनी तुमकां आज तो रिस्पेक्ट उरोंक ना ताका लागून. सो बेस्ट म्हजें एक सजेशन तुमकां आसा आनी चीफ मिनिस्टराक हें पंचायत चलो अभियान पळय म्हणटात तें मातशें बंद करात आनी कोण बऱ्या मनशांक धाडना जाल्यार सारकें समजावून सांगूंक शकता तांकां. हो रिस्पेक्ट आज त्या मिनिस्टरांक उरोंक ना आनी हें आतां येता ते इलेक्शनानूय लोक दाखोवंक शकता तुमकां. सो बेस्ट एडवायज इज बंद करा तें पंचायत राज अभियान. तितूंतल्यान लोकांचें बरेपण कांय म्हाका जाल्यार दिसना. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.